भाग्यवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्यावरवी ती गर्भेस जाली. नमान मोरयेक कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे मुझे थंय जाव. नमान मोरयेक कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो. आनी आमचे मध्ये जियेलो. नमान मोरयेक कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजी सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवंती देवाचे माये आंबा पासोत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावच्या खातीर प्रार्थुया. ही सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ल्या वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्याव ताज्या कश्टान आनी क्रुसा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशे. तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी होत म्हूण आमी मागताव. त्याच क्रिस्तांच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीच्या दयेन म्हाका दिलाय. तुज्या ताबेन म्हजी मोत उजवाडाय. म्हाका राख सांबाळ आनी चलय. आमेन. जेजू क्रिस्तय मोगाच्या भावन आनी भयणीनो, क्रिसमस जाले आनी आमी क्रिसमसाच्या काळार आसाव. वर्तो संतोष आमकां आज पवित्र सभा भगेवंत कुटुंबाचें व्हडलें फेस्त आचरण करता. हांवें म्हणलें व्हडलें फेस्त निसाय की मनशा कुळाक फावो जाल्लें तें व्हडलें फेस्त जावन आसा. मोरे माय सांजुजे आनी जेजू आमकां वर्ती आमच्या कुटुंबाक देख दिता. वय मोगाचें न्हू. आयचें पयलें वचप काडलां सिराकाच्या ग्रंथांतलें. सिराक एका कुटुंबांत कशें आसा जंय म्हणली जाणवाय आमकां समेस्तांक दिता. ती जाणवाय जर आमी सदां नीत वाचून जाल्यार सदां नीत वाचून आमच्या भुरग्यांक आमी सांगचें जाल्यार खंडीत जावन आमचे कुटुंब सांगाताची येतलें, सांगाता मागणें करतलें, सांगाता रावतलें आनी सदांच संतोषान हर एक फावटी एक पडटलें. तर मोगाचें न्हू, सिराकाचो ग्रंथ आज आमकां कितें सांगता तें पळोवया. तो सांगता पुतांनी आनी धुवांनी आवयची आनी बापायची हक्कां मानून घेजय. मोगाचें न्हू, एक आवय आनी बापय एका ल्हानशा भुरग्याक व्हड करता आसतना कितले कश्ट काडटात. वय एक आवय त्या भुरग्याक ह्या संवसाराक हाडटा आसतना भोगचें तिका दूख कितलें व्हडलें कितलें व्हडलें जावन आसा. आनी त्या भुरग्याक जल्म दिल्ल्या उपरांत तो संतोष त्या आवयचो कितलो जावन आसा. त्या भुरग्याक नाणोन नितळ करून ताका जाय पुरतें खावंक खाण जेवण दिवन तो बापय आनी आवय दोगांय ताका मोगान वागयतात. वय मोगाचें न्हू, इतलें वर्तें सॅक्रिफायस ती करतात. त्यांचो सॅक्रिफायस केदाळय देवाक मानवल्लो जावन आसा. वय मोगाचें न्हू, ह्या देखून सिराक म्हणटा तुज्या आवय बापायक केदींच तुवें विसरूं नजो. तुज्या आवय बापायचो तुवें मोग करी जय. तांकां मेळची ती हक्कां
तुवें कानुना प्रकार नियम शास्त्रा प्रकार तुवें ती दीजय. वय मोगाचेनो सडाव जावन आमी आमच्या आवय बापायक व्हड जाल्ल्या उपरांत दुखयता. थोडीं भुरगीं आवय बापायचेर हात समेत उखलतात, तांकां मारतात, तांकां हिणसितात, तांकां नेगार करतात आनी मस्त तरांनी तांचे वायट उलयतात. थोडीं जाणां तांकां घरांत धांवन भायर घालतात, अनाथ आश्रमांत दवरतात. आयचो काळ वो तांणी केल्लो तो उपकार आमी घडयेन विसारता. त्या देखून सिराक सांगता, तूं तशें करूंक वचनाका. जर तूं तशें करताय तुज्या आवय बापायक तूं शिराप पडलोलो जातलोय. देवाचो शिराप तुजेर खंडीत येतालो. पूण शिराक मुखार सांगता, जर तूं तुज्या आवय बापायक मान दिताय, ताणें सांगिल्ल्या परी आयकून तूं सकड बरें करताय जाल्यार कितें सकड तूं जोडताय त्या विशयंत सिराक अशें म्हणटा. पूण आपल्या आवय बापायक मान दिता ताका पवित्र पुस्तक म्हणटा तो आपणाक सदिर्वे जमयतलो. ताच्या काश्या भुरग्यांत ताका संतोष मेळटलो. तो प्रार्थना करतना देव ताका आयकतलो. ताका लांब आवक मेळटले आनी ताणी केल्ल्या पातकाची माफी ताका मेळटली. मोगाचेनो आवय बापायचो मोग करल्यार, तांकां बऱ्या तरान उतार प्रेम असो सांबाळल्यार देवान दिवची बेसावां पळया. तुमच्याच भुरग्यांत थावन तुमकां संतोष मेळटलो. ताचे की वर्तेक आवय बापूय कितें आशेतात. जर तुमी तुमच्या आवय बापायक बरें कर पळयशात जाल्यार खंडीत जावन तुमच्या भुरग्यांत थावन तुमकां संतोष मेळटलो. हे देवान दिवची बासवणी जावन आसा. लांब आवक तुमकां मेळटले, संतोष बरी जिवान तुमकां मेळटले म्हणून सांगता. आनी तितलेंच न्ही, तुमी केल्ल्या चुकींची, तुमी केल्ल्या पातकांची माफी समेत देव तुमकां दितलो. वय मोगाचेनो देव कितलो मोगाळ जावन आसा. देवान मनशाक 10 उपादेश दित आसतना पयले 4 उपादेश मान दिवचे जावन आसात. पयले 4 उपादेश मान दिवचे जावन आसात. एका निजा देवाक मान दिता आसतना, देवाचो दीस बऱ्या तरान सांबाळूंक सांगता आसतना, देवाचे राज ह्या संवसारांत येवच्या परी मागता आसतना सांगातास मान दितात आवय बापायक. वय मोगाचेनो हो उपादेश चवथो सरी समान जावन आसा पयल्या 3 उपादेशांक. त्या देखून हर एकल्या मनशान देवाक मान दिता आसतना तांच्या आवय बापायक मान दिसय आनी तांच्या हर एका गरजेन तांणी पावसय. उतर प्रायेर ती थोडे फावटी घाबरतात, तांकां कावचेणी बगता आनी मुखार कितें म्हजो फुडार म्हणून ती चिंता करन आसतना तुवें एक फळवंत खांबो जावन तांकां आदार दिसय. तशें म्हणटा सिराक, तूं तांकां दुखय नाका. ती अस्कत जाल्ल्या वेळार, ती पिडेंत पडुल्ल्या वेळार तांच्या गरजेक तूं पाव. देवाचें बेसांव तुका सदांच मेळटलें. तर मोगाचेनो भगवंत कुटुंबाचें फेस्त आज आचरण करतना आमकां समेस्तांक कोणाची सकड आवय बापूय ह्या संवसारांत आसात हर एकल्यांक हेंच सिराक सांगता. आनी आमी आमच्या मलगड्यांक बऱ्या तरान पळय जाय म्हणून आमकां दिल्लो तो आदेश जावन आसा. भगवंत कुटुंब आमकां कितें शिकयता? पयलें भगवंत कुटुंब आमकां शिकयता सदांच मागणें करूंक. जर आमी भगवंत कुटुंबाक पळोवन जाल्यार जेजू जाणवायेन व्हड जालो म्हणून बायबल सांगता. ती जाणवाई ताच्या आवय बापायन ताका दिल्ली जावन आसा. सगळ्या
पवित्र पुस्तका विशयंत जाणवाय ताका आसली संवसारी तो आयल्या वेळार ताणे आपणाक सकाळी केल्ल्या वेळार संवसारा सांगात ताणे जिये जय आसले त्या देखून मोगाचे न्हू ताका दिल्ली ती जाणवाय आवय बापाय जावन आसा ताणी केल्ल्या त्या मागण्या वरवीं हर एका वर्सा ती मंदिराक वेतली हर एका हप्त्यांत ती सिनेगॉगाक वेतली ते सदांची सवय म्हणून बायबल सांगता सदांच्या परी जेजूय सिनेगॉगाक गेलो म्हणून बायबल आमकां सांगता तर मोगाचे न्हू एक मागण्याचें जीवन कशें आसा जंय म्हणून ते भाग्यवंत कुटुंब आमकां सगळ्यांक कळीत करता हर एकल्याची जबाबदारी आसा म्हणून भाग्यवंत कुटुंब आमकां सांगता बापूय जुजे एक सुतारी जावन आसलो तो सुतारेचें काम करन आपणाच्या बायल आनी भुरग्यांक पोसतालो तर मोगाचे न्हू जेजूक व्हड करी जे जाल्यार सान जुजे ताचें काम ताणें कश्टांनी केल्लें जावन आसा ताणें एका बापायचो मोग ताच्या पुताक दिला त्या देखून हर एकल्या बापायक आमकां समेस्तांक सान जुजे वर्तो जावन आसा सगळ्या पवित्र सभेचो पात्रोन जावन आसा आम्हा समेस्तांक तो सांबाळटा आनी आमकां समेस्तांक तो शिकयता बापाय न्हू तुम्ही सान जुजेची देख घेया तो मागण्याच्या स्पिरितांत आसलो आनी तो एक प्रामाणीक मनीस म्हणून पवित्र बायबल आमकां सांगता देवाक खालती मार घाल हर एका वेळार देवाची खुशी पळोवच्यात आसलो भाग्यवंत मनीस तो जावन आसलो तशेंच मुरये मायेची जबाबदारी जावन आसली घर सांबाळून बऱ्या तरान आपणाच्या भुरग्याक व्हड करचें वय तिणें मागणें आनी देवाचेर विश्वास दवरून सदांनीत हे मुंदरसून आमकां आदर्श दिला तशेंच जेजू आवय बापायक 30 वर्सां म्हणसर काल जावन आमकां समेस्तांक तरणाट्यांक आनी भुरग्यांक व्हडतें उदाहरण ताणें दिलां 30 वर्सां म्हणसर जेजू ताच्या आवय बापायक खालतो जावन तो जियेलो तर मोगाच्या भुरग्यानो तुमच्या आवय बापायक तुमी सदांच कालते जावन रावा तांणी कितें सांगतात तें आयकून बऱ्या वाटेन चलूंक तुमी प्रयत्न करी जाय तांचे थंय आसलो एकामेका दिवचो तो हुस्को वय मोगाचे न्हू भुरगो जेजू तेंपलांत सुकोवन गेल्ल्या वेळार तसो हुस्को वर्तो जावन आसलो खंय सरी ती गेल्यार दुसऱ्या विशयान ती चिंतली आपणाच्या कुटुंबाक ती बांदून हाडटली एकामेकाक ती कुमोक करतली कशें तांकां बेतलेमाक वच जाय पडलें सांगाता ती गेली जेजू जल्मल्या उपरांत जुजेन नाना तरान जेजूचे रक्षण केलें वय मोगाचे न्हू एकामेकाक दाखोवचो हुस्को वर्तो जावन आसा एका कुटुंबांत आवय बापूय आनी भुरगीं एकामेका कन्सर्न दाखयतात हुस्को दाखयतात तर खंडीत तें कुटुंब बाळटलें तशेंच सांगाता रावचें आमकां शिकयता वय भाग्यवंत कुटुंब आमी खंयसर पळयता थंयसर तें सांगाता ते रावतले सांगाता वेतले सांगाता जेवतले तर तांचे दावन आमकां शिकोवंक आसा आमचे कुटुंबी सदांच सांगाता रावची तशेंच मोगाचे न्हू माया मोगान भुरग्यांक आमी व्हड करीत गरज पडटना तांकां करेक्ट करचें काम आमचें आनी आमी दिल्ली देवाक बसवणी जावन आसा देवान दिल्ली भुरगीं आमी कुशेन काण घेतल्या आनी क्रिस्ती समर्थीन तांकां व्हड करतल्या म्हणली बसवणी तुमी देवा मुखार तुमच्या काजारा दिसा दिल्ली त्या देखून तुमच्या भुरग्यांक व्हड करची जबाबदारी तुमची जावन आसा त्या देखून मोगाचे न्हू आज आमी भाग्यवंत कुटुंबाचें फेस्त आचरण करता आसतना देवाची दराळ आशिर्वादां आमच्या कुटुंबाचेर मागया खंयसर कुटुंबांत अशांती आसा असमाधान आसा थंयसर देवाचें समाधान येवं दी म्हणून मागून आमी आमकांच आमच्या कुटुंबाक त्या सर्वेस्पराक समर्पण दिया आमेन
आता आम्ही गायनात भाग घेऊया आणि 2 टेस्टमनी ऐकू. पाथिता जिसु मोगाळा तुझे राव पाथिता जिसु दयाळा कष्टाची मोडा मुझे आयल्या वेळा मोगाळा तुझे राव पाथिता जिसु मोगाळा तुझे राव पाथिता जिसु दयाळा कष्टाची मोडा आयल्या वेळा तुझे राव पाथिता जिसु मोगाळा तू मोजो इश्ट मोगासो म्हाका पावसो तूं म्हजो इश्ट मोगासो हर एक गरजेक म्हाका पावसो जिसु मोगाळा तुझे राव पाथिता जिसु दयाळा कष्टाची मोडा मुझे आयल्या वेळा तुझे जिसु मोगाळा तुझे राव पाथिता जिसु मोगाळा. लॉर्ड एक लिबण आपल्या पुताची टेस्टमनी दिवंक आशेता. तिच्या पुतान साबार कडेन इंटरव्यू दिल्ली कामाच्या सोदनेपासून. हर एका इंटरव्यून तो फेल जातालो. तेन्ना तिणें डिमामासी पंगडा पिटिशन घाल्लें. थंय दिले वर्ड ऑफ गॉड ती कंटिन्युअसली रिपीट करनासली आनी आपल्या पुताक रिपीट करून सांगताली. आतां तिच्या पुताक बऱ्यांतले बरें काम फावो जाला. येदे वर्डा जॉब केल्या धन्यदेवाक ती काळजांतून अर्घ दिता. अर्घान तुका सुमये जेजू लाभ तुका सुमये जेजू. प्रेज द लॉर्ड एक लिबण आपल्या टेस्टमनी दिवंक आशेता. तिजे एक रिपोर्ट नॉर्मल आमच्या खातीर तिणें डिमामासी पंगडा पिटिशन घाल्लें. तेका देवाचें उतर जावन साम चॅप्टर 46 वर्स 7, लूक चॅप्टर 1 वर्स 37, आयजाया चॅप्टर 41 वर्स 10, आयजाया चॅप्टर 45 वर्स 2 हे वर्ड ऑफ गॉड तिका दिल्ले. ते वर्ड ऑफ गॉड ती डे एंड नायट म्हणल्यार बरी मागून आसली. आतां तिचो रिपोर्ट सगळो नॉर्मल आयला. येदे वर्डा जॉब केल्या धन्यदेवाक ती काळजांतून अर्घ दिता. अर्घान तुका सुमये जेजू लाभ तुका सुमये जेजू. आता आम्ही कीर्तन 100 उसारया आणि 2 टेस्टमनी ऐकूया. Psalm 100. पृथ्वीच्या सर्व देशांनो संतोषान सर्वेस्परा गीता गाया. आनंदान सर्वेस्पराची सेवा करा. उल्हासाची गीता गावन ताचे मुखार येया. सर्वेस्पर एकलोच देव म्हणून वळखून घेया. ताणे आमकां रचल्यात ताचे अधीन आमी आसाव. आमी ताची परजा ताच्या सरोवराच्यो शेळयो. अर्घां दिवन ताच्या दरवट्यांतल्यान भितर सरा. स्तुती गितां गावन ताच्या आंगणांत येया. ताका अर्घां दिया. ताच्या नांवाची स्तुती करा. कित्याक सर्वेस्पर बरो
ससनाक तकता ताचो मोग संततीचे संतती पर्यंत ताचे विश्वासीपण. एक क्लिपबण आपल्या पुताची टेस्टमनी दिवंक येता. तिच्या पुताक काम नासतना 2 वर्स जाल्ले. तो सबारकडे इंटरव्यू दिवन आसलो आनी तो सबारकडे कामाच्या सोदनेरी आसलो. कितल्या कडेन ट्राय केला न्ही ताका काम मेळनासतना आसले. तेन्ना तिच्या मम्मीने डिवायन मसी पंगडा पिटिशन घाल्लें. तांणी दिले वर्ड ऑफ गॉड ती कंटिन्युअसली रिपीट करनासली आनी आपल्या पुताकी रिपीट करूंक सांगताली. आतां तिच्या पुताक बऱ्यांतले बरें काम फावो जाला. ती देवाची उतर साम चॅप्टर 9 वर्स 9. दर भक्तांक सर्वेस्पर एक भद्र आसरो तांच्या कश्टाच्या वेळार. हे वर्ड ऑफ गॉड ती कंटिन्युअसली रिपीट करनासली. आतां तांच्या कुटुंबात कितें समस्या जाल्यार हे वर्ड ऑफ गॉड ती कंटिन्युअसली रिपीट करनासा. हे ते वर्डा जॉब केल्या धन्य देवाक ती काळजांत अर्घा दिता. अर्घां तुका सुमये जेजू, होगलाप तुका सुमये जेजू. प्रेज द लॉर्ड. एक क्लिपबण आपल्या पुताची टेस्टमनी दिवंक येता. तिचो पूत कॅनडा आसलो. थंय ताका एक स्टडी परमीट येवंक आसले. ते पुरा भुरग्यांक येयल्यार ताका मात येवन येतले. तेन्ना ती डिवायन मसी पंगडा पिटिशन घाल्लें. थंय दिले वर्ड ऑफ गॉड ती कंटिन्युअसली रिपीट करनासली आनी आपल्या पुताकी रिपीट करून सांगताली. आनी तानपराच्या आराधना टायमार ती भक्तीपूर्ण देवा लागीं रडून मागताली. आतां तिच्या पुताक स्टडी परमीट मेळ्ळा. येदे वडा जॉब केल्या धन्य देवाक ती काळजांत अर्घा दिता. अर्घा तुका सुमये जेजू, होगलाप तुका सुमये जेजू. प्रार्थुया. देवा आमच्या मोगाळ बापा, तुझ्या पुताक ह्या संवसारी तुवें एका कुटुंबांत जल्म दिवन तुवें संवसाराचे कुटुंब पवित्र केले. ह्या पवित्र कुटुंबा वरवीं आमकां समेस्तांक एक बरें कुटुंब बांदून हाडूंक कृपा आनी आदार सदांच आमकां मेळटा. त्या देखून मोगाळ बापा, आमच्या कुटुंबाचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल. आमच्या भुरग्यांक तुज्या आशिर्वादांनी भर. आम्हा समेस्तांक एकामेकाक मोग करूंक, एकामेकाचो हुस्को आसूंक, एकामेकाची जबाबदारी सांबाळूंक तूं आमकां कृपा आनी आदार दी. मोगाळा बापा, आमच्या घरांत असल्या पिडेस्तांक आमी तुका समर्पण दिता. तुज्या आशिर्वादांनी देण्यांनी तांकां भर. ताच्या उतर प्रायेर तुज्या आशिर्वादांनी तांकां भर. तांची पिडा, तांची दूख सोसूंक तांकां कुमोवंक दी. सर्गींच्या आमच्या मोगाळ बापा, आमच्या घरांत तूं येवन राव आनी जेजूची आनी भगेवन कुटुंबाची बरी देख सदांच आमच्या काळजांनी पेटोवंक त्याच पवित्रत्मेच्या उजवाडांत आमकां भर म्हणून आमी तुजे कडेन परतून मागता. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचनो आमचे अनाउन्समेंट्स ह्या परी आसात. जानेवारीच्या 2, 3, 4 तारखेर युकेंत आसलेल्या जण एकल्या भाव भयण्याक 3 दिसाचे विशेष रेसिडेन्शियल रिट्रीट आसतले. डिवायन रिट्रीट सेंटर, रॅम्सगेट, UK ह्या सुवातेर ब्रदर प्रकाश डिसोजा, फादर जोसेफ एडाटू, फादर पॉल हजर आसतले. ह्या 3 दिसाच्या रेसिडेन्शियल रिट्रीटेन भाग घेवया. सोम्याची दैवीक सकत आनी कृपा अनुभव करया. लिंका डिस्क्रिप्शनार लिंक आसतले. त्या लिंक क्लिक करून ह्या रितीरेक रेजिस्ट्रेशन करयेत. तशेंच म्हज्या मोगाचनो जानेवारीच्या 9, 10 आनी 11 तारखेर 3 दीस विशेष ओपन कन्व्हेन्शन आसतले चिकमंगळूर DAC सेंत. 9 जानेवारीच्या 9 तारखेर आ लेडी ऑफ मर्सी चर्च सकलेशपुरा सकाळी 9 वरांतावन सांजे 6 वरां पर्यंत आसतले. जानेवारीच्या 10 तारखेर आ लेडी ऑफ विक्ट्रीज चर्च बाळे हुन्नूर सकाळी 9 वरांतावन 6 वरां पर्यंत. तशेंच जानेवारीच्या 11 तारखेर आ लेडी ऑफ विक्ट्रीज चर्च बाळे हुन्नूर सकाळी 9 वरांतावन सांजे 4 वरां पर्यंत. आनी बाळा येशू ग्राउंड्स चिकमंगळूर 2 वरांतावन सांजे 8 वरां पर्यंत आसतले. ह्या 3 दिसाच्या कन्व्हेन्शनान जण एकली भाव भयणी येया व्हडा संख्यान सांगा एकामेका सोम्याची दैवीक सकत अनुभव करया. ह्या सर मांडवळी खातीर सांगाता मेळून आमी मागया. आमेन. परत च्या टेस्टमनी आमी आयकोवया. प्रेज द लॉर्ड. वायलेट म्हणली भयण आपली टेस्टमनी दिवंक येता. तिका सभा तेंपातावन
5 मिनिटां समेत उबे रावूंक सांगनातले पांय फडतले आनी पांय मस्त दूख सुरू जाता आसले तेन्ना तिणें डिव्या मसी वांगडा पिटिशन घाल्लें तें दिलें वर्ड ऑफ गॉड ती रिपीट करनासली एका दिसा बिकारना कट्टे जाल्ल्या आउटरीचान ती वांटेली घेवन आसली तें दिलें वर्ड ऑफ गॉड ती कंटिन्युअसली रिपीट करनासली आनी देवा लागीं मागून आसली तिचे पांयांचे दूख वेगाचे वेगी घूण जावचे पासून ती देवा लागीं मागून आसली थंयतन येवन जाताच तिच्या पांयांचे दूख म्हणची एक चुरी नातली आतां तिका पांयान दूख ना येदे वडा छाप केल्या धन्य देवाक ती काळजांतून अर्घा दिता अर्घा तुका सुमिया जेजू होगलाप तुका सुमिया जेजू प्रेज द लॉर्ड. एकली बहीण आपल्या पुताची टेस्टमनी दिवंक आशेता ताच्या पुत एका कंपनीन काम करनासलो त्या कंपनीन ताका सांबाळ मस्त उणो आसलो तेन्ना तो एका दुसऱ्या कंपनीन कामाक ट्राय करनासलो ताका काम थंय मेळ्ळें बट ताका एक कंपनी सोडून त्या कंपनीक वचूंक मस्कत जातालें तेन्ना ताच्या मम्मीन डिव्या मसी वांगडा पिटिशन घाल्लें थंय दिलें वर्ड ऑफ गॉड ती कंटिन्युअसली रिपीट करनासली आनी आपल्या पुताकी रिपीट करून सांगता आसली थंय आतां ताका ताच्या पुताक हांगाची कंपनीसून दुसऱ्या कंपनीक जॉयन जावंक परमिशन मेळ्ळां येदे वडा जॉब केल्ल्या धन्य देवाक ती काळजांतून अर्घा दिता तशेंच तांच्या कुटुंबांत सबार आजापा घडल्या पासून ती धन्य देवाक ती काळजांतून अर्घा दिता अर्घा तुका सुमिया जेजू होगलाप तुका सुमिया जेजू. प्रेज द लॉर्ड. एकली बहीण सतीश म्हणल्या भावाची टेस्टमनी दिवंक आशेता तो भाव ICUंत आसलो मस्त सिरियस कंडिशनांत आसलो त्या द्वारा तिणें डिव्या मसी वांगडा पिटिशन घाल्लें थंय दिलें वर्ड ऑफ गॉड ती कंटिन्युअसली रिपीट करनासली आनी दनपाराच्या आराधना टायमार त्या भावाचें नांव सांगून घेवन दीस रात म्हणल्यार बरी मागून आसली आतां तिजो भावाचो रिपोर्ट सगळो नॉर्मल येयला आतां तो बरो आसा येदे वडा शॉप केल्या धन्य देवाक ती काळजांतून अर्घा दिता अर्घान तुका सुमिया जेजू होगलाप तुका सुमिया जेजू. प्रेज द लॉर्ड. एकली बहीण आपल्या दुवेची टेस्टमनी दिवंक आशेता तिची धूव काम नासतना 7 वर्सां जावन आसली हर एका कडेन इंटरव्यू दिल्यार ते सिलेक्ट जायनासतना आसताली तिणें साबार कडेन कामाक ट्राय केल्लें काही गेल्यार ती कामाक सिलेक्ट जायनातली तेन्ना तिणें डिव्या मसी वांगडाक पिटिशन घाल्लें थंय दिलें वर्ड ऑफ गॉड ती कंटिन्युअसली रिपीट करनासली आनी दनपाराच्या आराधना टायमार ती भक्तीपणा देवा लागीं मागून आसली वेगाच्या वेगी तिका काम मेळून दी म्हूण ती मागून आसली आजापा बरीस तिका त्या सांजेरच एक इंटरव्यू कॉल आयले येदे वडा शॉप केल्ल्या धन्य देवाक ती काळजांतून अर्घा दिता आतां तिका एक बऱ्यांतलें बरें काम फावो जालां येदे वडा शॉप केल्ल्या धन्य देवाक ती अर्घा दिता अर्घा तुका सुमिया जेजू होगलाप तुका सुमिया जेजू.